सावयवेरे वाघुळमेच्या बागवाड्यात रसिका प्रभू हाच्या घरात चोरी झाली। घरात कोण नाशिल्ल्याची संद साधून चोरांनी घरातल्या भांगराच्या वस्तूचेर आणि रोख रक्कमेचेर हात साफ केलो। सुमार 20 लाखाचे भांगर आणि 40,000 रुपयाची रोख रक्कम फरायली। गोंयांत सध्या चोरयाच्या घडणुकांनी वाड जाल्या। सावयवेरे वाघुर्मे बागवाड्यावेल्या रसिका प्रभू हांच्या घरात चोरी जाली। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण रसिका प्रभू आनी ताच्यो 3 चलयो शुक्रारा लग्न सुवाळ्या खातीर आपल्या सोयऱ्यांगेर गेल्ली। घरात कोण नाशिल्ल्याचो फायदो घेवन चोरांनी घरात घुसून आलमारीतले सुमार 20 लाखांचे भांगर आणि 40,000 रोख रक्कम फारायली। लग्न करून जेन्ना आयतारा रसिका घरा आयली तेन्ना हो सगळो चोरयेचो प्रकार उक्ताडार आयलो। म्हाड्डोळ पुलिसांनी ह्या घडणुकेचो पंचनामो केलो। फुडलो तपास सुरू आसा। फोडून मागीर ते साठीची चावी हाडून हांगा पयली तेंच्यांनी तांकां चावी मेळोंक ना। मागीर आमी चावी लिपोवन दवरली, ती तेंच्यांनी कशी सोदून काडून ते चावेन एक लॉकर काडले आनी त्या लॉकरान मायचे दवरले ते तेंच्यांनी भांगरां येयली सगळी। सो टोटल 20 लाख 20 लाखाचे वर आसताले आनी 40,000 रुपया कॅश आसली। पुलिसांनी पंचनामा केलो। पंचनामो केलो पुलिसांनी। म्हाका मागीर पुलिशेन आपोवनूय तेंच्यांनी रातचे येयल्ले, पंच येयल्ली, सरपंच येयल्ले, सरपंच येयल्ली। गोमंतक टीव्ही खातीर वाघुर्मेच्यान रिपोर्टर एकनाथ खेडेकार।